रेल्वेचे काम असे थोडे बारीकशे डॅमेज झाले घराचे दाजी सर येऊन रेल्वे डिपार्टमेंटात घेऊन सगळं व्यवस्थित काम करून दिलं आणि सगळ्यांनी हेल्प करपाक पुढे सरला. सो ऑन बिहाफ ऑफ शांतीनगर रेस्टॉरंट आय थँक दाजी सर as well as railway department who have helped us a lot in reconstructing our houses. Thank you. 3 घरांक जी लास्ट टायम जेन्ना तांचे फावंडेशन नाशिल्लें ती एक वॉल तांची गेल्ली म्हणजे तांच्या प्रॉपर्टी नाशिल्ल्या कारणान. सो तांकां भंय दिसतालो की जरी आमी रिटेनिंग वॉल बांदली जाल्यार भितर क्रॅक्स बिक्स गेल्यार ताचें कशें कितें. सो ते आज आमी इंजिनियराक घेवन आयिल्ले. थोड्यांक असो भंय दिसता की फुडें आनी कितें कॉलॅप्स जायत काय म्हणून. पूण तुमी पळोवपाक गेल्यार हांगा सगळ्या कडेन तांणी रिटेनिंग वॉल काडले. रिटेनिंग वॉल पयलीं नाशिल्ली, आतां तांणी वाडोवन आमच्या रिक्वेस्टाचेर फूल सगळ्याक हांगच्यान एंड पर्यंत सगळ्या कडेन तांणी रिटेनिंग वॉल घेतल्या. आतां ती वयर मातशी तांकां जाय की आनी इल्लें कितें तरी एनफोर्समेंट करपा खातीर त्या खातीर इंजिनियराक आपयल्लो की वयलो जो भाग आसा थंय कितें तरी वॉल काडून धाकटीशी मागीर तांकां मातशें सेफ्टी खातीर दवरचें म्हणून ते बी एग्री जाल्या. सो तेंय करतले. आनी 1-2 घरांचो इश्यू आशिल्लो की पयलीं तांच्या घरांचें जे फावंडेशन सारकें नाशिल्ल्या कारणान तांची वॉल कॉलॅप्स जाल्ली. सो ती वॉल कॉलॅप्स जावपाक आमी बांदतात पूण आनी कितें प्रॉब्लेम जातलो की ना जातलो तांकां असो भंय आशिल्लो. सो ते इंजिनियराक हाडून दाखयलो. सो तांचोय प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. सो हे 2-3 इश्यू म्हणजे आतां रोखडेंच पावस येता. पावसान खंय कितें कॉलॅप्स जायत आमी लास्ट पावसान पळयलें की 2-3 घरांक मातशें भंय जालो म्हणजे कॉलॅप्स जातली म्हणून. जावना काय पूण 2-3 घरांक भंय जाल्लो. सो त्या खातीर आज आमी पयलींच मॉन्सुना पयलींच येवन ते आनी कांय जावचें न्ही म्हणून पयलींच प्रिकॉशनरी म्हणून आमी तांकां आपयल्ले आसा. ना आयिल्ले हांगा सगळे आनी कितें जालें की हो रॉक जो आसा हो रॉक पयलीं उदक वचून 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 मोव जाला म्हणजे कोणाची हांगा आउटलेट खंय ना उदकाक. सो ते उदक अशेंच भायर सोडटालें. सो ते रॉकूय हें जाल्लो. आज रिटेनिंग वॉल जाली. आतां ते आमी स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन बांदपाक लायल्या. रेल्वेकूच सांगलां की तुमी एक ड्रेन बांदा जे पावसाचें उदक जावं बाकीचें खंयचेंय उदक येता ते ड्रेन वॉटरान वचून ते वयल्यान कनेक्ट जातलें आनी ते सकयल ह्या गटरांसून भायर वतलें. सो जे पळय हें जातालें म्हणजे कोणी उदक खंयच्याय कडेन सोडटालो तें बंद जातलें आनी एकाच चॅनलायज जातलें उदक एकाच सायडींतल्यान चॅनलायज जातलें. सगळ्या कडेन असो वॉटरफॉल कसो आसतालो तसो दिसपाना. सो ते एकाच रेलीन वतल्यान तोय प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. हांवें एक डबल टॅका खातीर हांगा तुमकां खबर की हांगा थोडे वॉल्स बी हांगा थोडे हे केल्ले पूण आमचे एम्बुलन्स सारके ते इनिशिएटीव घेवन पळोवन हांगा कोणाच्या घराक प्रॉब्लेम जावपाक नाका म्हणून तेणें सिस्टमॅटीक हांगा येवन इन्स्पेक्शन करून रेल्वे डिपार्टमेंट ते सगळे हांगा पळोवन गेले. पूण हांगा एक 2-3 घरांचो इश्यू आसलेलो. 2 घरां मातशें तेमी वॉल मोडपा टायमार मातशें प्रॉब्लेम जाल्लो. ते सुद्दां तेमी सगळे कडेन येयल्ले पूण सगळ्यान ते सुद्दां हांगा येवन आयज येवन ते इन्स्पेक्शन केले कित्याक ते कोणाक प्रॉब्लेम जावपाक नाका म्हणून. सो हांगा एक मेन रिटेनिंग वॉल केल्लो आसा पूण वयरूय सगळ्यान आतां येवन तांकां रिक्वेस्ट केला की वयरूय एक 2-3 घरां मातशें इफेक्ट जाला तांकां सो रिटेनिंग वॉल जावचो आनी कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. आनी वयल्यान आतां पावस येवपा आसा. सो पावसान बी जे उदक येतलें खूब कडेन व्हांवतलें. सो ते एक कडेन सिस्टमॅटिकली येवपा खातीर हांगा ते स्ट्रॉंग वॉटर टँक सुद्दां केल्लेले आहा. सो हांगा तांकां उदकाचो सुद्दां प्रॉब्लेम जावपाना. सो सगळ्याच एक बरें दिसता कित्याक कोणी एक सामान्य मनीस सुद्दां येवन सगळ्याक समज रिक्वेस्ट केली सांगलें की अशें प्रॉब्लेम आहा तो एक मनशाचो सुद्दां प्रॉब्लेम हे करपा दिना. तो स्वता येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून डिपार्टमेंट हाडून ते सुद्दां तेणें प्रॉब्लेम सॉल्व केला म्हणून हांव सगळ्याचे वालोर म्हणटा.